ते मोरलेस फाटले कितें पळय तें आसा न्ही असेंब्ली इलेक्शनाची मार्जीन BJPची आनी आयची दोनूय हे जे पळय आमच्या मतदारसंघात तेंचे कंबायन केले जाल्यार ती सेम आसा आनी वयल्यान म्हाका कितें दिसता की बाकीचे जे पळय पक्ष आसा न्ही तेंचे सगळ्यांचे जे पळय प्राबल्य आसा तें कमी जाल्लें आसा आनी आमच्यात थोडेशे लोक तशे आसा की भितरल्याच हांगा घुसपता ते कितें करता मागीर ते मागीर हांगा तरी वेगळ्या वेगळ्या पद्दतीन वागता नाजाल्यार आनी वाडपाची ती आनी म्हाका दिसता वोटींग कमी जावन सुद्दां इतली मार्जीन उरप जाल्यार वोटींग कमी म्हणजे टोटल वोटींग जे पळय जालें तें अरावंड 23,000 आनी वाडटली त्या फावटी पयलीं जाल्यार 25,000 जाल्लें तितली मार्जीन जाली म्हणजे आमची स्ट्रेंथ खूब वाडली. बाकीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी पळयलें की BJP वर्सीस ऑपोजिशन आसतालें पूण तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सी अशी दिसली की थंय BJP वर्सीस जे एक्स BJP आसा तेच दिश्टी पडले. एक्स BJP ते केन्ना BJP नासलें एकटो तेका सगळ्यांक काडून उडयतले मागीर सस्पेंड केल्ले असलेच तेच काम करपाचे लोक ते खातीर तेंकां जनता मानिना तेका आतां व्हडलोसो तो धरपाचो ना विशय अडचणी जायना विशय. तो बरें तुमचो इव्हेंट एक जावपाचो आसा तो वार्षिक इव्हेंट आसा सो ताजेर तो वार्षिक इव्हेंट जो आमचो आसा न्ही तो दुधसागर फेस्टिवस्टा म्हणून तो कुळ्या हांगा जाता आनी तो 25 तारखेक जाता तो ह्यावूय वर्सा आसा. हांव तुमकां सगळ्यांक विनंती करता की एका पब्लिसिटी दिवची हो इव्हेंट जो पळय आसा न्ही तो GDDC मार्फत जाता फाटल्याय वर्सा जाल्लो खबर आसतली. स्पेशल अट्रॅक्शन कितें आसतलें? स्पेशल अट्रॅक्शन म्हणजे ते कशें आसता की म्युजीक बाकीचे लोकांक सगळ्यांक तशी पार्टिसिपेट करूंक मेळटा कळ्ळें न्ही. कळटा एक विशय कितें जाता की थोडे आमी भुरग्यांक सेलिब्रेट करता कोण जे पळय भुरग्यांकूय सेलिब्रेट करता आनी त्या शिवाय कोणी जे बरें काम केल्लें आसा फार्मर्स अशें लोक पार्टिसिपेट करता. तर एक वर्सांतलो इव्हेंट जो आसा डिसेंबराचो प्रायर टू न्यू इयर लोक सगळे एन्जॉय करता. थँक्यू.